सद्याक पावस आसा न्ही, पावसाची जी तयारी आसा स्पेशली तुमच्या सायडीच्यान सगळे ते तुमच्या पंचायतीक वा तुमच्या लोकल्सांक सांगलेलें आसा कितें? सध्या ऑलरेडी आम्ही मिटींग हांवें घेतलेली सगळे आमच्या हांकां गव्हर्मेंट हे आहा पळय तितले स्टाफ जे आयज आमच्या फायर डिपार्टमेंट आमचे तशेंच आमचे PWD आनी तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तशेंच फॉरेस्ट बाकीचे सगळे हे ऑफिसर्स सगळे आयज घेवन आमी मिटींग घेवन सगळे ऑलरेडी आमी रेडी आसा जो पावसाक आनी फाटीं एक प्रॉब्लम जाल्लो आमचो तो हेका लागून आमच्या ब्रिजाक लागून चांदेल ब्रिज लोकांचे ते प्रॉब्लम जातले म्हणून कित्याक पळय देवानूय आमकां बरो साथ दिल्लो आसा जे आयज पावसूय ना कित्याक पावस समज पडलेलो जाल्यार ब्रिजा वयसून आमकां आयज धाडूंक मेळचें नासलें कित्याक आतां कितें जालें तो क्युरिंगूय जालें आतां ताका ऑलरेडी सर्टिफिकेटूय मेळटली ते 28 days कितें ताका ते रावचें पडटा क्युरिंग जावपाक आनी देवान तोय बरो सपोर्ट दिलो आनी आयज लोकांचें कांय हें जावचें ना कित्याक ब्रिजा वयसून आतां लोकांक सोडूंक मेळटलें आमकां लोकांनी बेश्टोच विशय केलो थोडे आहा पळय ते अशे खंयसून भायरसून येयल्ले आहात पळय ते तांच्यांनी बेश्टो विशय केल्लो कितें तो ब्रिजा वयसून सोडचे सकयल्यान उदक हें जाता लोकांक त्रास जाता लोकांक कांयच त्रास जायना हेंच्याच पोटान दुखता आतां येयल्यात ती अळमी येयल्यात ती ताका लागून अळमी येयल्या तेंच्यांनी काम करून दाखोवचें बेश्टेच हेंसर गळ्यान ढोल घालून हेंसर भोंवचें न्हू ताका लागून काम करून आपलें दाखोवचें हांवेंनूय तशें काम करून दाखयलें 2.5 वर्सां पयलीं तशें हेंच्यांनी आतां 6 म्हयन्यान अळमी येयल्या तशी दाखोवची तेंच्यांनी काम आपलें कितें आहा तें आनी थोड्यांनी आहा ते रिटायर्डमेंट आहा तेंच्यांनी सांबाळून काम करचें कित्याक रिटायर्डमेंट म्हणजे 60 years जाले काय मातशें ते जाणटेपण येता न्हू ताका लागून तेंच्यांनी विचार करून फुडें काम करून स्टार्ट करचें. पूण ह्या होळिंब्यांक तुवें मुद्दम फसान धांवडायला सगळ्यांक काम करपाक आतां? अरे ऑफकोर्स काम करूंकूच जाय न्हू आतां लोकां मदें येता जाल्यार काम करून तेंच्यांनी दाखोवंक जाय आपलो कितलो हें आहा ते सगळ्याकूच दिसती पडटा हो येता हो हेल्प थिंगा भोंवता तो येता तो थिंगा भोंवता हो कितें पळय आपल्याक दिसता फुडें आपूण हें जावचो MLA आनी जाल्यार लोकांचो पयलीं व्यू घेवंक जाय लोक तुका एक्सेप्ट करतले वा ना ते तूं खंयसून येता आतां पळय हांगासर हांव हरशीं चड पयस ना हांव हरशीं गिरीत रावतालो हांवें थिंगासून येवन थिंगासर धारगाय एक घर बांदलां आनी स्थानीक जाल्लो आसा आयज ना म्हणल्यार म्हाका 7.5 वर्सां जालीं हांव पेडण्यां रावतां आनी हांव थिंगासर स्थानीक जाल्लो आसा आतां लोक स्थानीक म्हणून सांगचें पडटा लोकांक आपूण हांगा स्थानीक म्हणून लोकांक कितें हें करचें पडटा आपूण स्थानीक म्हणून लोकांक सांगचें पडटा म्हाका लोकांक सांगची गरज पडोंक नासली जेन्ना हांवें म्हाजें स्वताचें येवन घर बांदलें फॅमिली काडून थिंगा दवरली जाल्यार तेन्ना लोकांक सांगचें पडोन लोकांक सगळ्यांक खबर आसली कितें हो स्थानीक आनी हांगा रावन हांगासर काम करता म्हणून तशें लोकांक सांगची गरज ना आतां लोकांक मुद्दम सांगचें पडटा हांव पेडणेकार हांव स्थानीक म्हाका टिकेट मेळची अशें म्हणून लोक हें करतात पण लोक विचार करता कळ्ळें न्हू लोकांच्या विचाराचेरूच आयज सगळें हें जाता पण कोणी कितें काम केलां पळय तें लोक पळयतलो आनी लास्ट मिनटाक ताका हें दितलो. तुमी पार्टयेक बा सांगला की आमदार तुमी आसा तुमी पार्टयेचें काम करता थिंगा पूण दुसरो येता आनी म्हणटा आपणाक टिकेट मेळटली आपूण पार्टयेचो कार्यकर्ता पार्टी टिकेट हांव दितली. सांगता तुका आयज पळय CMाक हांव हें करिना पार्टेकूय हांव हें करिना तेंची कांय मिस्टेक ना कोण येता पळय तेन्ना वयता आनी CMाक सांगता कितें आपूण थिंगासर रावंक सोदता CM कितें सांगता तेंकां वच आनी काम करा काम करून तुमचें दाखया न्हू कामांसून हें आसता न्हू आमी 2.5 वर्सां पयलीं काम केल्लें न्हू तेन्नाच आमकां टिकेट मेळलेली न्हू पार्टीन हाडून टिकेट दिली 2.5 वर्सां काम केलें थिंगासर बेश्टेच थिंगासर रावले 2 म्हयन्यांनी एकदां कोणी येयलो थिंगासर कितें एक 4 आण्याचें काम केलें आनी 12 आण्याचो व्हडलो शो करून दाखयलो तल्लें ना आमी डे आनी नायट थिंगासर कामाक आसता काम करता थिंगासर लोकांक मेळता लोकांचें हें जाणा लोकां कडेन ग्रावंड ट्रूथ आपलें काम चालू आसा आतां न्हू आतां आमी पयलींसून बाबू